कितें सांगता चोय, मुगेलें कितें तुमकां आयल्या कित्याक उलय म्हाका सांग, तुमकां आयल्या कित्याक उलय? तूं तुगे दी मरे. ना मुगे, अरे हांव दिताच बॉडी बॉडी बरोवन आयक आयक रे, आयक रे, मुगेलें आयक, बॉडी बरोवन हांव दिता, सगल्या बरोवन दिता. म्हाका एक सांग, पंचायतां पंचायतां रिप्रेझेंटेटीव इलेक्ट कित्याक कोताय? सेक्रेटरी सांग, गांवां आमकोडे आमकां काम आहा आनी तुमकां काम ना म्हूण तुमी बसताय चोवपाक गांव सांबाळूंक. जरी तरी आमी सांबाळपा पडटलो गांव, तुमी कित्याक बसताय? हा हॅलो सोनाली, सांग. सांग, तुमी कित्याक बसताय? सांग गो. बसना काय एक बुश कार्टींग जर तर तुमकां जायना. I बी खंय काल सांगता, सिडनीन फोन मारला त्या दोणा की थिंग तेणें सांगिल्लें खंय बाबा हिंगा एक्सिडंट जालो भायर, काल कॉल येयली आनी थिंगा एकलो भुरगो पडलो, एक पयल पयल मेल्लो. ते सांगो तरी तुमकां जाय जाल्यार करे, तरी आज हांवें ताका बुश कार्ट करूंक लायलें, हेजे पयलें हें कार्ट करूंक लायिल्लें, बुश कार्टींग करूंक लायिल्लें. आम तें फेसबुकाचेर काय न्हय, लोक म्हणटा तुमी कोताय कितें, हांवें कोल्लें मरे, खबर आहा मरे तुमकां हांवें केलो तें. आख्खो तो स्ट्रेच आख्खो ओल्ड हेचोन देवसा स्ट्रेच आहा तो कोलो, तो खबर आहा मरे. आनी मागीर ते पयशे कोण खायले ते म्हाका खबर ना, उंचपाच्यान गेले ते. तरी सांगाय आतां मरे, पावणी कित्याक जायना? हे पावणे वचता 2000, तूं म्हणटा 1500, ते 2000 येताय एवरेजीचेर. हांव तुका 3000 दिवन दाखयता दिसाक, खंय वयताय पयशे? हे लोकांके पयशे लोकांक कित्याक यूज करनाय तुमी? आतां एक पीडब्ल्यू सामान्य मनीस एकलो पीडब्ल्यू डी प्रॉपर्टी एनक्रोच केलो आहा, तो एक गाड घाल आपणागेले जर तो पोट भरता, तूं वचोन तेका भायर काडय, पीडब्ल्यू डी कंप्लेन करून. एक बिल्डींग जालें, पीडब्ल्यू डी एनक्रोच करून तो रोडा हितून तो पावलो, तूं माजून देखून कोण कंप्लेन करून वयल्यान तेका ऑक्युपन्सी दिली. तुमी एक जाप कोणा आतां उलय मरे फ्रेंक, आतां हेजे उलय आतां म्हाका आन्सर दी हेजे. एक बुश कार्टींग तुमकां जायना, एक कांय करूं जायना, वयल्यान तूं म्हणटाय तूं हाड कंप्लेन दी म्हणटाय. मागीर हांव हाड कंप्लेन कित्याक दिलो? कित्याक मुजे येवपाकू कित्याक आयकल म्हणून कंप्लेन न्हू तेजेर बिल्डराचेर? कित्याक तुम तुम चोयलें आसतलें, तुमगेलें पावलें आसतलें तुमकां. वयल्या तुमगेले पांच मुगे मागीर काय कोता? आमी येताले रे पंचायतां येवपा सोडलें मरे पंचायतांक. हांव सगळें माफ करता, तेका सांग रिजायन जावन म्हाका पडलें ना, नाल्यार हांव स्वता येवन स्वता येतलो. हांव तुका देवाच्यान सांगता फ्रेंक, तुम केस करे म्हणजे ना तूं न्हिदाय, तूं पंचायत मिनिस्टरा बरें वसाय ना कोणाचे बरें वसाय, हांव कॅर करना. हांव दुसऱ्या भाशेन, हांवें जेल चोयलो आहा. लोकांक जास्टीस दी आई पयली, नाल्यार हांव आनी त्या रस्त्याचेर गाळी घालता सगल्याक, म्हाका कोण ऑर्डर पायपा. हांव बरे भाशेन सांगूं येयलो. तुम म्हाका बाबा म्हाका एक सांगाय बाबा, ते केदो काडले ते जरी तरी हांवें कंप्लेन करूं जाय, जर तो पंचायतान पंचायतातून बसले तांकां जर तो वचोन एक्शन घेवपा ना, हांवें कंप्लेन करूं जाय, तुम बॉडी रिजायन जावय. मागीर आमचो येता न्यू बॉडी येता ती कितें केसो ती. सांगाय म्हाका, म्हाका म्हाका देवा खातीर सांगाय की म्हाका बेस्ता लोपड्या करूंक जायना थंय. ही एकू पंचायत हांवें चोयली ती आख्ख्या गोंयांत ऑपोजिशन ना ती, साक सिंक्रोनायज जावन लोकांक काबार कोताय ती. कोण ऑपोजिशन ना, कोण विचारतलो बाबा हें रॉंग जाता तें विचारतो ना. आनी जेन्ना आतां आतां फायनान्साचें कितू 15 फायनन्स 16 फायनान्स रे आतां 15 मरे, मागीर कितू जाला पासून हिंगा मरे काम ना कित कित काम कोला, काम कोल तें केसो जाणटो हांव सांगता. हे पांच सरपंच तूं सरपंच हो हे आमगे आहाय ते जालो आहाय ते हे आपणायले कुंपार कुमानिले थिंगा पाणी कोताय आनी कोण दुस्मान आहाय तेंगे सोटाय, कोण तेंका सपोर्ट कोनाय तेंगेल्यो. तुमकां जाय थिंग कामां एम एल एन फोन मारलो तेका थिंग कर रे, तें म्हाजें काम तें जालें. आनी सामान्य मनशा थिंग काम न्हय. सारक पांय तेंगे देना तेंक ताई. हांव तुका एकूच सांगता मुगेलें, तुमी म्हाका सांगाय बाबा, तुमी जरी तर तो रोड कोनय एनक्रोच जालो आहा तो पीडब्ल्यूडी तुमी लेटर कोताय, तुमी करूंक जाय. आमी तुमकां इलेक्ट कोले, आमी तुमकां इलेक्ट कोले गांव चोरपाक. पब्लिका पार्किंग जाता थिंगा. पब्लिका पार्किंग ते नाक रे, हाल थिंग रोड जातलो, मागीर पब्लीक खंय वयतलो? आज तुमी फोटो जाय थिंगा पार्किंग मू, पब्लिका पार्किंग ते करपा न्हू. रोड जावपा जाय तो रोड. अरे रोड जावपा जाय तो बरोवन दी, रोड जावपा जाय तो बरोवन दी. तूं हुंयेल रे, रोड जावपा जाय तो जातलो. एक्सटेंशन आसा जाता. एक्सटेन्शन आहा तें जावपाक जाय, तें पयलें दाखय लोकांक एक्सटेन्शन कितू आहा तें, कित्याक मुखारय लोक आहा, तें एक्सटेन्शन पयलें दाखय कितू जावपा आहा तें मार्किंग करून दिय, थिंग पळोवन पुरय बाबा हें एक्सटेन्शन जावपा आहा म्हणून. तूं मोयत थिंगसोन बारीक देखून बारीक देखून तुगे 5 आहाय ते बारीक आनी बारीक देखून 5 आनी 6 आसा तुका मागो मावताय न्ही. सारक्या भिके पडले जाल्यार कित्याक बसले तूं पंचायता वचता घर चलयतले म्हूण बसलोले? जॉब येयलो तुमगेले 5 आहाय तेंगेल्या भुरग्यांक जॉब आनी भुरगीं नाय चिंचोणे. तूं म्हाका सांगाय बाबा, तुम कितें कोताय त्या चोयचेर? हांवें बुश क्लिनींग करपा लायलें ताका, भुरगीं घालपा लायले, हालसून ताका क्लीन करतले. तेजें मातशें बील हिंग पंचायत हांगा येयना खंय ते I बी सांग, तें बील हिंग पंचायत हांगा येयना म्हणून तेणें सांगिल्लें न्हू कर म्हणून आमी कोताय. म्हाका आनी आनी बेजा आकूं नाकाय. तूं आयदर डेप्युटी सरपंच रिजायन कर, नाल्यार सदां हें भोग. तूं केस कर, पुलीस हँड कोणाकूय हँड, हांव केअर करूं. डेप्युटी सरपंच रिजायन जावपाक जाय. तुमकां जरी तरी येदें क्रिटिसिजम घेवपाक जायना, तुमी केसो क्रिटिसिजम घेतलें रे? तुमी स्वता क्रिटिसायज करता मरे, आमी तुमकां कितें म्हणटाय? हांव पयलें सांगता फ्रेंक, आनी रे आहा म्हाका तें हुस्को जायना. हांव कोणाक बिल्डराक गेलें कोणालें कितें घेवन ना, हांव पयलें सांगता. तुमगे काम जाताय ती तुमगे कुमान्यो कुंपारे आहाय तेंगे घराक वचोन जाताय पांड्यो बी. म्हाका वगत नाका फ्रेंक, हांव केस घेयलोलो मनीस. हांव वचोन गव्हर्मेंटाक पांय पडपा ना, मुगे केस बंद करया आनी हें करया म्हूण हांव सांगता. हिंग म्हजे केश आहाय ते पंचायतांत, हांव केन्ना गेल ना तेजी भीक मागोंक मुगे मुगे हें विड्रॉ कर बी म्हूण हांव केशी वयता. म्हाक म्हज तकली बेजार करना थंय एनक्रोच जाला ते मुळे, नाल्यार हांव तुका 3 दीस दिता. 3 दिसां भितर जरी तरी थिंग तुमकां कोणाय एक्शन घेयनाय, हांव थिंगान 10 गाडी घातलो, 10 हे पळय तरी म्हाका पडना. नाल्यार तुमी थिंगा दाखय लोकांक बाबा हो खंयसो एक्सटेन्शन आहा न्ही रोडाचेर, माफ करया. प्रभाकडे गाड्या कसो एक्सटेन्शन आहल्या तेक चोय सेटबॅक खंय आहा ती. हांव तूं खबर तूं मगे हें कोताय, तूं कोण रे तें? पयलें सांगता हांव, म्हाका बेजार करूं नाका. हांव 3 दीस दिता, 3 दीस. जातोलें फ्रेंक, जातोलें, सांग जातोलें. बॉडी, अरे बॉडी को उलोवपाक, अरे तूं सरपंच बॉडी चोय आयक आयक वय रे, बॉडी डिसिजन गेले तें बरें आहा रे. बॉडीन तुम प्लॅन तुम चोवना प्लॅनू? वॉर्ड मेंबर. अरे वॉर्ड मेंबर मग वॉर्ड मेंबरान चोवना, तुम चोवना प्लॅनू? प्लॅन चोयना आसतना तुमी ऑक्युपन्सी दिल कशी? तुम दिल कशी? टेक्निकली पास आहा. टेक्निकलिटी टेक्निकलिटी सोड. तू पंचायत बॉडीचो हेड, तू सरपंच, तू टेक्निकल म्हाका सांग नाका. टेक्निकली तेका मेळना ते तुवें दाखोवपा जाय आसलें लोकां बरें. टीसीपी को. टीसीपी को हांव कितें विचारपा वयता रे? तूं विचारपा न्हू रे, तूं सरपंच मरे. म्हाका जर तरी तूं जर तरी एक विलेजर आसा तो असो विचार म्हणून तुमचो आनी अवकात कितें तुमची? आमगे आतां धाडो. ना रे, तुमची अवकात कितें दाखय मरे. धाडो आहा तें तुवें कितें धाडो आहा तें दाखय, चल. लोकांक कंप्लेन. अरे, लोकांक कंप्लेन ना रे. तूं हे रोड एक्सटेन्शन हुंय सो आहलो तो दाखय म्हाका. चल, हांव वयता हिंगा, चल. सेटबॅक आहा न्हू तेगेलो. सेटबॅक खूंय आहा तो दाखय रे. एक्सटेन्शन खूंय आनी सेटबॅक खूंय आहा तो दाखय रे म्हाका. म्हाका चोवपा जाय मरे. बारीक सामान्य मनीस एक गाड चलयता तेका तूं वचोन तेका म्हणटा पीडब्ल्यूडी प्रॉपर्टी हांवें काडय मू, आनी जेन्ना एक कन्स्ट्रक्शन येता तेका तुमी सांगो न्हय. सांगाय तो हांव 3 दीस दिता तुमकां, म्हाकाय टायम ना आतां. 3 दीस, 3 दिसां भितर म्हाका सांगाय. हांव 3 दिसान परतून येतलो. आठ वेनेसडे, हांव फ्रायडे परतून येतलो, मांडे परतून येतलो. चल, मांडे सयत दिल तुमकां. हें बंद करी.